मेसर्स दिनार तारकार रिसोर्सीस प्रायव्हेट लिमिटेडच्या जेटीक कांय जाणांचो विरोध आशिल्ल्यान हे काम बंद केल्ले. तेचेर निंबून आशिल्ले थळावे कामगार त्याच्या समर्थनात मोठ्या प्रमाणात एकठांय जाले. कुडचडकार सांगतात बेकारीक तोंड दिवचें पडटा. काम नसलेल्यान ट्रक गळमेल्यात. जेटी हो एकच पोट भरपाचो मार्ग. कोळसो हाताळपाच्या आनी कसल्याच उपक्रमांक वा प्रकल्पांक परवानगी दिवची न्हू अशी खर अट घालूं येता. आयकात थळाव्यांक कितें म्हणपाचें आसा तें. हांव ल्हान आसतनाचे हांगाच आशिल्ले. आतां म्हाका आतां लग्न जालें हांगा 34 वर्सां जाले. मायनिंग हे पयलीं आमी शाळेंत आसतना सुद्दां हांगा मायनिंग चालूच आशिल्लें. कोळशाचें हांगा कांयच नाशिल्लें. आतां हे बेश्टे सगळे लोक कितें म्हणटा कोळसो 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 आमीच पयलीं हांगा सद्या हाडून दिवची ना. आमी कोळशाचे अगेन्स्ट आहा. लोकांचे आमकां जायना. मागीर जर सपोज कोणी येता कोळशाचे हांगा जाल्यार आमी सगळे लोकां बरोबर आमी आसतली. पूण कोळसो हांगा हाडपा आमी दिवची ना. काकी आता मायनिंग बंद पडल्या कितले अशी वर्सां जाले. आयज परिस्थिती बिकट आसा आनी हे जर स्टार्ट जालें जाल्यार परत तुमचे संवसार जो आसा तो रुळार आसतलो. हय, मायनिंग स्टार्ट जालें जाल्यार पयलींच भरच्यान दीस आमचे परते येतले. आतां कितें आसा मायनिंग बंद जाल्लेल्याच्यान भुरगीं आसा ती आमची म्हाजी भुरगीं आसा ती सुद्दां हांगा कामां ना काय बेकार आसा. मागीर गांव राखचो पडटलो. बेश्टोच भायलो मनीस येवन हांगा येवन कितें उलयतलो कोळसो नाका म्हणून जावपाना. जेन्ना गांवच्या लोकांक कोळसो नाका तेन्ना सगळ्यांनी आयकुपाचें कोळसो नाका म्हणून. इवन एसेंब्लीक आमदारान हो प्रश्न मांडला कोळशाचो येवपाना म्हळ्यार येवपाना. जेन्ना आमदार सांगता तेन्ना आयकुपाचें कोळसो येवपाना म्हळ्यार येवपाना. आता हेतून भितर 2 ग्रुप जाल्या. कुडचड तुमच्याच गांवांतले 2 ग्रुप जाल्या. तेजे तूं एज अ सीपी म्हणून कसो हँडल करता? हय 2 ग्रुप जाले म्हणटकीर कितें जालें कितें तांचे 2 ग्रुप जावपाक प्रश्न येयले कितें तर तेंच्यांनी आमचे हे खांबाळ्या भुरगे जे कोणा तांकां कॉन्फरन्साक घेवन तांकां कांय सांगलें ना. इतलेंच तांकां घेवन तर येयलें जाल्यार आयज कांय जायनाशिल्लें. 2 ग्रुप जायनाशिल्ले. इन्स्पेक्शन जावपा आसलेलें तें जातलें जातलें. म्हाका आतां हांगा 50 वर्सां जालीं लग्न करून हाडल्यात. पण म्हाज्या पयलीं सुद्दां हें मायनिंग चलतालें आनी आमी जाय येवन सुद्दां मायनिंग चलता. म्हागेलेच भुरगे हांगा काम करता ह्या मायनिंगाचेर आनी तेंची भुरगीं आतां येदी व्हडली जाल्ली आहा. तुमी पळया. आमकां कोळसो म्हणटा तो नाका. कोळसो कोणाकूच नाका. आमकां कोळसो नाका. आमी पात्रांवा कडेन सुद्दां उलयले तेन्ना तेणी आमकां कितें सांगलें तुमकां कोळसो केन्नाच आपण हाडून दिवचो ना. आमचो बिझनेस म्हणटा ह्या जेटीचेर ह्यो 3 जेटी आसा. एक आमची वेदांताली, दुसरी ही आनी तिसरी म्हणटी ही बानेकराली. सो ह्यो 3 जेटीचेर आमचो जो धंदो जो चलतालो जो गाडयांचो तुम्ही पयलो धंदो आतां जो 12 बंद जाल्लो तेन्नाच्यान आमची एक एक्टिविटी हांगा जावना. खंयच्याय कंपनीक दिसता खंयच्या बाबा एक इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयलो जाल्यार थंय काम मेळटलें आनी त्या अनुसरून आमी तांकां तें परमिशन दिल्लें गांवांत सगळ्या विचारून. जेन्ना ही जेटी सुद्दां ते बांदपाक हे केलें तेन्ना सुद्दां आमी ऑब्जेक्शन हाडलें विचारलें बाबा तुमी कित्याक करता. ना आमी फक्त इन्फ्रास्ट्रक्चर करता. कित्याक फुडें जेन्ना खंय यार्डान जावं खंयचो ट्रान्सपोर्ट जेन्ना येता तेन्ना आमकां 2 फायदे आसा. एक ट्रान्सपोर्टाचो फायदो आसता. दुसरे म्हणजे आमकां लोडिंगाचो फायदो आसता. कित्याक पयलीं जातालें तशें 7-8 हजार टन वतालो. मागीर जितले इन्फ्रास्ट्रक्चर वाडयलो सो खंयची एक कंपनी जावं बोल्डी तेन्ना दिसता हांगा बरें सगळे तरेचे बरें इन्फ्रास्ट्रक्चर आहा. आपलें लोडिंगूय फास्ट जातलें. आपल्या खंय बिझनेसूय बरो चलतलो. ह्या अनुशकान तांच्यान तो रिनोवेट केल्ले आनी त्या प्रमाणान म्हाका दिसता हें इतलें करून सुद्दां तांकां काम म्हणजे अजून हांगा कांयच मेळूना. सो लोकांनी मागीर तो इश्यू केलो हे थोडी जेटी कित्याक बांदता कोळशाक लागून काय म्हणून. कोळसो हो तांकां हाडपाक आमी दिवचोय ना आनी तांच्या मनान तो ना हाडपाचो. बेणबाब म्हाका सांग 2012 पयलीं मायनिंग बूम म्हणटे हायस्ट लेवल जावन गेलें. सो हेजे मुखार काय जावपाक चान्सीस ना तितले बूम. सो येदें व्हडलें एक्सपान्शन ओन्ली मायनिंगा खातीरच आसतलें काय आनीक कितें आसा? ना आनी काय ना. आनी सेकंडली मेन सांगता तुका आनी तांच्यान 2 ते रॅम्प पिशे केल्या पळय त्या रॅम्पाचो 2 हे आसा. कित्याक स्पेशली तारकाले स्वताचे 7-8 बार्जी आसा. आनी ते जेन्ना पावसान जेन्ना काम आसना तेन्ना ते काडटा खंय दुसरी डॉकान बांदता. थंय तांकां ते रेंट फारीक करचो पडटा. सो हांगा ताणें अशी प्रोविजन केला आपल्याक स्वताक लागून तो रॅम्प केले कित्याक लागून फायदो काय सपोज एक डिझल तांकां घालूं जाय तर डिझल ते टँकर हाडलो ते बार्जीन भितर डिझल घालो तो एक तांचो. सेकंडली अशें भावून चलता तशें NPL तांकां जे अनलोडींग पॉयंट तांणी तो मेन्शन केला तो अनलोडींग पॉयंट फायदो काय सपोज खंयचे जो NPL जावं बाकीचे खंयचे फॅक्टरींतले सपोज तर माल हाडलो तो हांगा अनलोड करून तांच्यान हांगच्यान तो बाय ट्रक तो त्या फॅक्टरीन व्हरपाक म्हटलं आमकां खंय तरी काम मेळटलें आमच्या वाड्यावयल्या गाडयांक. सो ते हातूंतल्यान तांच्यान तो तसो रॅम्प केला तयार. आजवर तसो न्ही थंय येवन आनी ते कोळसे अनलोड करतले जावं आनी कितें करतले. मेन म्हळ्यार आमी अलाउड करची ना तांकां. खंयच डॉक्युमेंटाचेर मेन्शन केल्लें ना. डॉक्युमेंट आसा न्हू तेजेर खंयच मेन्शन ना की
किती अनलोड जातले ते? ना इट इज हाजेर आसा पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान दिल्ले आसा हाजेर क्लियरली मेन्शन केल्लें आसा ताजेर इट इज जेटी ओन्ली फॉर मायनिंग एक्टिविटीज मायनिंग म्हणल्यार coal also is one of the आयन ओर